सोमारा दिसा भुरग्याची ल्हान भुरग्याची डेड बॉडी कोसंबीर बिल्डिंगेच्या सकयल आमकां मेळिल्ली इन सेमी न्यूड कंडीशन अंडर पेंटी नाशिल्ली. ही केस आमी सॉल्व केल्ली आसा. एज पयली ब्रिफिंगाच्या टायमार सांगल्या भशेन आमी 5 टिमी केल्ल्यो. आमी सगळे फेरांतल्या लोकांक हाडून इंट्रोगेट केले, कसून तपास केल्लो आनी तातूंत मेळ्ळो की हो भुरगो हे इन्सिडंट जावच्या पयली एका बलून भुरग्या बरोबर दुसऱ्या बरोबर मातसो खेळटालो. ताणें ताज्या हातीन बलूनी बीन दिल्ले. मागीर तांची एक वळखताली बायल मनीस जिका तोय भुरगो वळखतालो तिणें ताका पळयल्लो आनी बलून काडून हातींतल्यान ताज्या परतून दिल्ले हातीन आनी ती भुरग्याक घेवन ह्या विक्टीम बॉयाक घेवन गेल्ली. थंयच्यान इन्वेस्टिगेशनाचेर रिवील जालें की हो भुरगो आनी तो विक्टीम भुरगो दोगूय जाण मायनर हे खेळपाक ते बिल्डिंगेच्या टॉपाचेर गेले. बरे अर्दवर सान वेळाचे खेळ्ळे आनी ल्हान भुरगे आशिल्ल्या कारणान तांकां दुसरी खेळ खेळपाची तो मातसो व्हडलो 11 वर्साचो आशिल्ल्या कारणान एक दुसरी खेळ खेळपाची सेक्शुअली रूच आयली आनी इन दॅट प्रोसेस तांच्यांनी एकामेकाच्यो पॅन्ट काडले अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा म्हाका इन्फॉर्मेशनाचे. आनी मागीर गेम खेळटा खेळटा एकमेकाक हात लावपाचो प्रकार जालो आनी मातशे एडवान्स स्टेजीचेर जायना बरोबर हो जो धाकटो भुरगो जो आशिल्लो ताणें नकार दिलो. नकार दिलो म्हणजे एक वेळ भिलो आसतलो तो नकार दिलो आनी धांवपाक लागलो हेवटेन तेवटेन. आनी तेन्ना हो जो मातसो व्हडलो भुरगो आशिल्लो तो दाराचेर उबो रावलो, ताका वचूंक दिना जालो. आनी जेन्ना तो ताजे कडेन परतून वचपाक लागलो तेन्ना हो धाकलो भुरगो त्या टॅरसाच्या वयर पॅरापीट आसा कठडो आसा ताजेर बसलो की आपूण आनी पायप पळयले ताणें आपूण ताजे वयल्यान देंवतलो आनी जो तेन्ना म्हऱ्यान आयलो तेन्ना तो दुसरोय पांय ताणें घालो आनी देंवपाक लागलो आनी तो ड्रेनेज पायपाचेर देंवलो जो ड्रेनेज पायप आसा ताजेर. आनी स्लो सकयल जेन्ना आयलो तेन्ना जेन्ना हो भुरगो ताका पळोवपाक लागलो सकयल देंवता तो अर्द्या हाजेर वयल्यान ताजो हात सुटलो आनी तो वण्टीचेर पडलो हेवटेन तेवटेन आनी सकयल पडलो. ह्या भुरग्यान जेन्ना पळयलो ताका की तो सकयल पडलो म्हणून आवाज ना हालचाल मागीर ना म्हण हो भुरगो मागीर थंयच्यान पळ्ळो. ह्या भुरग्याक आमी सेक्युअर केली ताजी कस्टडी आनी एन जी ओ थ्रू ताज्या प्रेजन्सान तांच्यांनी स्टेटमेंटूय ताजो रिकॉर्ड केल्लो आसा. ताणें विटनेसेसांच्या मुखार ही जागोय बीन सगळो वचून दाखयल्लो आसा, खंय खंय कशें कितें जालें तें सगळें दाखयल्लें आसा. एन जी ओ विटनेसाकूय दाखयल्लें आसा आनी एन जी ओकूय दाखयल्लें आसा. आनी ताच्या उपरांत ताका कस्टडीन घेवन मॅडिकल केल्लें आसा आनी जे जे बी ज्युनियर जस्टीस बोर्डाच्या मेंबरा कडेन प्रोड्यूस करून ताका प्रोटेक्टीव होमान दवरिल्लो आसा. आमी ही आतां जेन्ना उलगडो जाल्लो आसा तेन्ना आमी हाज्या फुडें आनीक कलमां लायिल्लीं आसा सेक्शन्स ऑफ लॉ इन इन्वेस्टिगेशन ऑफ दीस अर्लियर किडनॅपींग केस. सेक्शन 341 आमी यूज केल्लें आसा फॉर रॉंगफूल रिस्ट्रेंट, कित्याक हो भुरगो दारार राविल्लो आसा ताका वचूंक दिलें ना ताणें. सेक्शन 377 अननॅचुरल सेक्स होय लायिल्लो आसा. मागीर सेक्शन 304A ऑफ IPC डेट ड्यू टू नेग्लिजन्स. सेक्शन 8 ऑफ पॉक्सो एक्ट एंड सेक्शन 8 इंटू ब्रॅकेट 2 ऑफ गोवा चिल्ड्रन एक्ट.